शिकयला कशे भशेन सामोसा करूंक आनी वेगळे वेगळे तरेचे डिश आमकां शिकयला. तू 3 दीस ट्रेनिंगेक आशिल्लो, कितें शिकलो तू? ओके, सो बेसिकली आमकां फर्स्ट डे वॉज हाव यू प्रिपेर द डेमॉन्स्ट्रेशन प्रोसिजर दाखयला. Second day I was not there, but third day she taught us how to make something with the mushrooms. So they have also taught us that loss जायत जाल्यार कितें करूंक जाता, and even the profit, how we can make a profit out of it. So we have learned the positive and the negative impact as well of this. तू या सगळ्या Being a youth, I was not really sure the first day when I came how could you make something out of mushrooms, because we are button mushroomaचे जाण आसा आमी most of the youth. So we learned something new about it today. Okay, and सो जसे तू आता जे शिकलाय हांगासर पळय, तुका दिसता एक मोटिवेशन घेवन की तू करतले आता फुडें आणि yes, but not on a large scale. Yes. So even if youth is someone like you want to start up, they need to start first small, right? Like how Madam has taught us, do it with a small plastic bag first. So eventually, it will, through failures, you can learn through it. Because again, it's a new thing for me as well. I'm Brian, the coach. This course was very nice. I've attended previously also the one that was of plant propagation and all that. This is mushrooms. It's quite this what do you call that? They think it is tough, but if you really go by it, small scale it can be done at home level. Okay, for any small family functions and all. Okay, in advance, you can have something done. And I think they are doing a good job. But I think in the future, I think they should also come more with dressing of plants. Then also something like how you do millets, lentils, because that's the new thing. I think that should be the thing in the future. Your workshop, it was good in a sense because it explained a lot about sustainable cultivation of oyster mushrooms compared to butter mushroom, which is a little cost थोड़ा सा grow करवाते हैं. But ये oyster mushrooms grow करना very easy. मटेरियल चड लागना ताका, स्ट्रॉंग आहे फकत आणि बाकीचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट प्रोवाइड करता तेजे स्पोर्स सीड्स मागीर प्रोपगेशन सगळे आमकां हांगा शिकयला तेंच्यांनी हाव टू बॅग इट, पॅकिंग कशें करप, मागीर कसले कंडिशन्स लागता ताका, कसलो एनवायरमेंट करचो पडटा, हें सगळें आमकां तेंच्यांनी दाखयलां. How useful it is and how you will generate employment through it? Yeah, at a small scale also for your personal use it is useful. If you are not going into commercial, market and विकूंक नाका जाल्यार मसला पर्सनली तुम्ही ग्रोन करून तुमच्या खातीर ओन कन्झम्पशन खातीर यूज करूं येता. सो कमर्शियल यूज करू शकता आपल्या जर कमर्शियल करतल्या पासून जाल्यार तुमच्याकडे जमा ना जाल्यार आमी येयला तेंच्या मदीं कोण कॉमन इंटेन्शन कोणाची कॉमन आयडिया आसा सगळ्यांनी मेळून एक कमर्शियल ट्राय करूया. I attended the mushroom training program where they taught us how to cultivate and how to get value additional products. It was nice, and we look forward to have more programs like this. Thank you. कितें आशिल्लो मेन ट्रेनिंग प्रोग्रामाचो? The training they showed us how to really how to boil the hay first in water to sterilize it, and then to put a sponge in it, which is the raw product to get the mushrooms. Then you have to keep it in a dark room for about 8 days, and after that you have to open the plastic and you have to keep it in trays for it to culture further on. So it takes about 21 days to the whole process. And after that, you can store it in the fridge for about 8 days. Before that, we can do value-added products like we can make chili fry or mushroom. We can make shakuti How of it. useful this training was for you? This training was a very good training, which was organized by Atma, MAPSA,
And the theory part was taught by Agriculture College, which is situated at Old Goa, how to cultivate. Yes. And today we have another trainer who's come to teach us how to cook the products. ट्रेनिंग तुम्ही शिकल्यात थ्रू झोनल एग्रीकल्चरच्या थ्रू कितें सांगूंक सोदता गांवच्या प्लस महिलां खातीर आनी शेतकऱ्यां खातीर? हांवें पयलो ट्रेनींग घेतलेलो खूब वर्सां जालीं हांवें प्रॅक्टीसूय केली आनी 2 फावटी हांवें ते हांवें येयली येवन हांवें ती चिली बिली ट्राय केली पण इट वॉज लायक स्मॉल एज ते व्हडले कमर्शियल करूंक ना व्हडले लार्ज स्केलीन करूंक ना पूण तरी म्हाका हीट मेळ्ळो हांवें तेजे फुड्यान ट्राय करूंक ना सो म्हाका दिसलें आनी एकदां एक कोर्स करचो आनी आमी रिवायज करचें कशें सारकें कितें जाता पळय म्हाका दिसता सगळ्यांनी तर महिलांनी महिलां फुडें रावता आनी बेश्टेच आसता थोडी कामाक वचना ती घरा आसता ती हें ट्राय करची आनी तर हांवें तर ट्राय केला इतली बिजी आसतना आनी तेणेनूय ट्राय करूंक जाता घरा एक सेल्फ हेल्प ग्रूप आहा एक 4 जाणां कोण लागशीं कोण शेजाऱ्यां आहा जाल्यार तेणीय मेळून हें करूंक जाता आनी ते जर तेणी ग्रो केलें जाल्यार ते मार्केटींग कशें करूंक जाय जाल्यार ते हांव तांकां हेल्प करूंक शकता कित्याक खूब ऑर्गेनीक हे आहात एक शॉपां आहा कितें घेता हांव म्हाजे वेजिटेबल ऑर्गेनीक खाना खूब शॉपांचेर घालता लायक लेटूस कोथुरी पासली बेझल हें हांव लायता आतां पावस लागलो मातशी डिले जातली पूण तरी हांव लावन ट्राय करता सो सगळ्यांनी हें करचें म्हाका दिसता आनी आमी मागता आत्माक आनी एक आमकां ट्रेनींग दिवपाक की आमचो सिडलिंग्स केन्ना ग्रो करताले खूब जाणां एज लेडीजान म्हाका सांगलां की तो ट्रेनींग हाडली जाल्यार आमकां बरें पडटलें हेच्या फुडें सो हांवें तांकां रिक्वेस्ट केला तो एक येवचो म्हणून हाव टू ग्रो सिडलिंग्स म्हणजे सीड्स ग्रो करून तो सिडलिंग्स हे करता आमी म्हापशा गेल्यार आमी रोंपो हाडूंक गेल्यार हाडटात आमी कॅश्मिरी म्हणून जाता कसो दुसरो जावं त्यो मिरसांगो त्यो म्हारग आसता 5 रुपया मिरसांग पूण ती हाडून गेल्यार एक रोंपो हाडलो जाल्यार घरा येतून जाता मिसरी जाता सो ते कळना सो आमीच तर लायले आनी आमीच तर आमच्या शेतांनी हे केले जाल्यार आमकां पावतले बाबा ते बरेच मोठी मिरसांगूच म्हणून कॅश्मिरीच म्हणून पावसाची जी नॅचरल मशरूम्स येतात आणि आता बाजारी जी पॅकेट्स येतात तेतून आणि ह्या हेतून कितलो डिफरन्स आसा आणि म्हणजे सेम क्वालिटी वायज ताचो टेस्ट ना हे मशरूमान टेस्ट ना ते मसाला घालून आनी सगळे कांदो टमाटो सगळे घालता मसालो मारता जाल्यार तुका टेस्ट येता तुज्यान पळय टेस्ट हाडटा मशरूमाक अशें इट इज टेस्टलेस मसालो घालून पळय प्रिपरेशन करता तेजेर सो तुमकां ती ट्रेनिंगूय हांगा दिल्ली वयता ती कशी कितें कूक करून कितें ते मशरूमांची आणि ही मशरूम जी आसा ही खंयच्या टायमार तुम्ही करू शकता ओ फक्त सीजन वायज जाता जशी नॅचरल आता पावसाच्या दिसांनी मेळटा आणि बाजारी वर्साचे 12 महिने मेळटा तशी ही सीजन वायज करू शकता खंयच्या टायमार करू येता पण तुजो तो रूम हा नुका टेम्परेचर तो एक डार्क रूम आसूंक जाय आनी ते कुलींग आसूंक जाय रुमान करचे पडटा रुमान तूं भायरूय करूंक जाता आमकां आनी एक ट्रेनींग घेतलेलें आनी गेली थंयसर आमकां सांगलेलें साक खाप ते साक काडली ते पण आमकां थोडेशें रूम ना सो ती बेश्टी आपल्या घरान करूंक शकता एक धाकटी फोट हा जाल्यार ताका सायडीक फोटूक हे लावूं भायर शेतान गार्डन बिडन तुमचे ओपन स्पेस आसा थंय करू शकता ना ताका डार्क रूम जावं डार्कनेस जाय सो तूं ते हे घालची कितें ते आमचे साक घालची जाल्यार तुका ते डार्कनेस मेळटा आनी ते स्प्रे करूंक जाय एवरीडे थोडाय मेळटा ते कुलींग पासून तुका चलता आणि टोटल कॉस्ट कितलो येता म्हणजे थोड्यांक आता हे दिसता की इतलो प्रोसिजर करी पर्यंत म्हारग लागतले काय आमकां कितलो कॉस्ट येता करपाक आणि कितलो इजी आहा मेथड इजी हा पूण तुका तोड मेळटा आतां रियल्सांनी तोड मेळटा मागीर तोड मेळटा जाल्यार एकठांय करून दवरलें जाल्यार तुका मेळटलें सांबाळून दवरलें हे डिपार्टमेंट 250 रुपीज ना 250 grams 40 rupees सो आमी ताका रिक्वेस्ट करूं जाल्यार ती आमकां दितली Office Mapsa in collaboration with Atma and in collaboration with the Goa College of Agriculture. आम्ही हांगासर 3 दिवसाचे फार्म स्कूल घेतलेले हांचे नांव सेंट मायकल चर्चान आनी हांगासर रिस्पॉन्स आमकां फार्मराचो खूब बरो आशिल्लो. We have given them a demonstration on the farm school about the oyster mushroom, how to grow the oyster mushroom. The spawn was provided by the Goa College of Agriculture and the faculty from the Goa College of Agriculture had given them hands-on training.
and the basic information how to grow the oyster mushroom, because this is they can grow it in a small scale at their own places, and it has got a lot of importance because a high content of protein is there in the oyster mushroom, and the cost of production is low, so they can try it, and the women farmers or the general farmers can increase their income with by accepting this technology and adopting it and cultivating it the same. मॅडम नॅचरल जे मशरूम्स पावसान येतात आणि मार्केटान जे मशरूम्स येतात त्याच्यापेक्षा याचे कितले मार्केटान दोन्ही मशरूम येतात. नॅचरल मशरूम ते नॅचरल आमच्याकडे जे फंगस ग्रोथ आसा ताजेरूच जाता, आणि जे मार्केटान येतात ते आमच्याकडे बटन मशरूम येतात, आणि बटन आणि ऑयस्टर मशरूम आता येवपाक लागलेले आसा. पण बटन मशरूमाक जे स्पॉन प्रिपरेशन आसा किंवा ताका जी जितली काळजी घेवची पडटा ते ऑयस्टर मशरूमाक लागना. ऑयस्टर मशरूम आमी विथ लेस प्रिकॉशन आणि आम्ही घेऊ शकता, रेस करू शकता, त्याचे मार्केटिंग करू शकता, आणि आता डे बाय डे त्याचे डिमांडूय वाढत चाललेला आसा. सो ते आम्ही हे मशरूम कितें साहित्य लागता आणि कितें प्रोसेस हो ताका मेन म्हणजे पहिले लागता ते स्पॉन, जे आम्ही पियो म्हणू शकता. स्पॉनची गरज असता. मागीर पॅडी स्ट्रॉ. आता आमचे भात हार्वेस्ट जाल्लेले आसा किंवा तुमच्याकडे पयलींचे समजा आसत जाल्यार ते स्टरिलायज करून घेवचे पडटा, म्हणजे गरम पाण्यात बॉयल करून ते मागीर सुकोवन ते वापरतात. मागीर तुमकां एक प्लास्टिकची बॅग लागता जी ताका एक सेपरेट केज आसता, आणि बाकीचे तुमकां व्हडलेशें कांय नासता, एक रबर लागता, आणि ताजेर ते लेयरान स्प्रेड करून दवरतात, आणि मागीर ताका होल करून पिशवेक उदक मारचें पडटा, जे तयार जावपाक 15 ते 20 दीस लागता. ते कॅप्टन एक सेपरेट रुमान दवरचें पडटा किंवा टेबलाचेर खंय तरी उंदीर लागचे ना, बिकॉज उंदरांक ते रोखडे टेम्पटेशन आसता. सो ते आमकां काळजी घेवची पडटा, किंवा फूल लायट आसची ना हेची काळजी घेवची पडटा. जस्ट आमी जर वचून आमी ताका टच करचें ना किंवा कितें करचें ना, हेची काळजी घेवन आमी सेपरेटली दवरपाचें. मागीर फूल जेन्ना बॅग तयार जाता तेन्ना ती पूर्ण वायट जाता. ती वायट जाल्या उपरांत ही वयली जी प्लास्टिकची पिशवी आसता ती काडपाची आणि तशेंच हँग करून दवरपाचें. समजा जर आमी पयलीं जशें आमी दही बीन आमी हँग करून दवरताले तशें तुमी दवरूं शकता, आणि ताका परत एक 7 दीस एवरीडे उदक दिवपाचें. सो ताका एक स्मॉल बर्ड्स कशे येता वायट, आणि ते मागीर तयार जावन मागीर ताका मशरूम तयार. ते मागीर सीड्स प्रोवाइड करतात. स्पॉन जे आसा ते सद्या गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर ते प्रोवाइड करता, म्हणजे आमकां नॉर्थ गोवान जे जाय पळय ते गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चरान आसा. तशें आनीक सावथान एक आसा इन्स्टिट्यूट, तेंच्याय कडेन मेळटा स्पॉन, आणि तेंचे कडसून आमी ते वापरूं शकता. तेंचे जे रेट आसा ते ₹80, ₹250 ग्राम ₹40. आता फार्मर्स एक टाइम करता फुडें सरता, पण आता जे युथ भुरगे बाकीचे जे न्यू आहा पिढी ती जर फुडें सरोंक जाय जाल्यार तुमचो सपोर्ट तांकां कशा तरेन आसतलो? डिपार्टमेंटाचे अंडर MIDAची तांकां स्कीम आसा फॉर द कल्टिवेशन ऑफ मशरूम. ताका मिनिमम एरिया आसा, बट त्या प्रमाणे ते स्किमीचोय फायदो घेवंक शकता. जर तांकां खरेंच जेन्युइनली इंट्रस्ट आसा जाल्यार ते खंयय घेवंक शकता, तांकां सबसिडी आसा ताका लागून. अशी बघता की आमचे आयज ह्या सरपंचाच्या हातून एक बरी गजाल घडटा, म्हणजे ती आयज मशरुमाचो जो प्रोग्राम तेणी हे फुडाकार घेवन गांवच्या लोकां खातीर आनी पंचायती तर्फे लोकांक कितें तरी बरें कार्य जावचें अशी हांव आशा बाळगता. कित्याक खरेंच हे बरें काम आसा. जर तुमी इनिशिएटीव घेतली जाल्यार म्हाका दिसता लोकांच्या मनान घालून हें काम करपाक जाय. आमी नाका तें आमी कामां करता, पण जें कितें आमकां करपाक जाय तें आमी करिना. सो हांव सरपंचा कडेन मागता की हेची एडवर्टायजमेंट सगळ्या गांवांत जावची आणि लोकांनी तेचो लाभ घेवचो. तशेंच हांव आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे हांव आभार मानता की तेंच्यांनी हो अंजुना सारकेल्या गांवांत हो प्रोग्राम केल्ल्या बद्दल. तशेंच आमचे झोनल ऑफिसर मॅडम जोशी हेचेय बी हांव आभार मानता की हेंच्यांनी हो बऱ्या पैकी एग्रीकल्चर कार्यक्रम हांगा आमच्या सगळ्या शेतकाऱ्या भावा खातीर दवरल्या बद्दल. आनी हांव तुमचे मिडिया बांधवांचे तशेंच आमचे सगळ्या ह्या गांवच्या शेतकाऱ्यांचे बी हांव आभार मानता. आनी हेंच्यांनी मोठी इनिशिएटीव घेवची अशी हांव आशा बाळगता. आयज हांगा तुमी जे पळयता सगळे फार्मर्स आमचे गांवचे हे आमचे अंजुनचे फार्मर्स आहात, आनी हांगा हे आमच्या इगर्जेच्या हॉलांत झोनल एग्रीकल्चर झोनल ऑफिस म्हापसा तेंच्यांनी आनी आत्मा नॉर्थ तेंच्यांनी एक कार्यशाळा हांगा घडोवन हाडली 3 दिसाची.
आणि तितून तेंच्यांनी आमच्या जे शेतकार आहात तांकां कशी ऑस्टर अळमी कशी प्रोडक्शन काडप हे तांकां इन डिटेल शिकयलें. पयले दिसा तांकां तेंच्यांनी कशें बी तयार करतात, कशें ताका वातावरण निर्मीत करूंक जाय हे सगळें शिकयलें. ताका पयले दिसा मोर लेस 45 फार्मर्स आसले. दुसरे दिसा खूब पावस पडल्या कारणान काल मातशी हे घटली 35 फार्मर्स आसले. काल तांकां जे कशें तेंच्या हातीन कशी अळम्याची लागवड करता ते तांकां शिकयलें इन डिटेल. आनी आयज तुमी पळयता आसतले आयज तांकां हेंचे जी अळमी आहा ऑस्टर अळमी ती आमची जी पळय पावसान अळमी येता त्याच्या तोंडीची ही अळमी ही बटन अळमी आसता पळय त्याच्या पेक्षा ही वेगळी. म्हणजे आमची लोकल अळमी येता पळय तो ताका टेस्ट आसता, तो ताका प्रोटीन आसता. आनी ह्या अळम्यान कशी तेचे प्रोडक्ट तयार करप ती तांकां आयज सामकें तांकां हे करून दाखयलें, रांदून दाखयलें. म्हणजे तेंची भजी केली, तेंच्यांनी भजी केली. तेजे नंतर ऑस्टराची सामोसास केले आणि आता सध्या तेंच्यांनी चिली करता, ऑस्टर मशरूम चिली. ही कशी टेस्टफूल जाता ही तांकां प्रत्यक्षात तांकां तेंच्या फुडल्यान रांदून दाखोवन तांकां टेस्टिंग करून दिता. हो एक असो उद्योग आहा की आमचे जे फार्मर्स आहा तेंच्यांनी आनी फार्मर्सांतल्या चड करून भुरग्यांनी हो आहा तो एक सायड बिजनस म्हणून हो कल्टिवेट करचो. आनी इतलो हो इजी आहा कित्याक ताचो पळय जे प्रोडक्ट आहा ती आता की तांकां सगळ्यांक जे ट्रेनिंग घेतल्या तांकां ताका सीड्स दितली, फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां सीड दितली. आनी इतलें हो उत्पादन इजी आहा कित्याक म्हणटा ताका जे रॉ मटेरियल जाय ते खाली आमचे भाताचे तोंड आसता हे खूब कडेन अवेलेबल आहा गोंयांत. हे खाली तोंड लागता ताका आनी तोंड आनी दुसरें म्हणटा ते ताका एक प्लास्टीक बॅग आनी तिसरें लागता तांकां बिया आनी एक ल्हानसो एक रूम एक ताळ घातलेलो तो आनी ताका वातावरण एक मात हीप आसपाक जाय, हायजिनीक राखपाक जाय आनी इतलेंच ताका मटेरियल जाय. तेन्ना हांव मागता आमच्या गांवच्या लोकां कडेन आनी चड करून फार्मर्साच्या फॅमिली कडेन आनी भुरग्यां कडेन की तेंच्यांनी हो सायड बिजनस म्हणून हो बिजनस एक हातीन घेवचो. आनी जे झोनल ऑफिसर्स आहा आमचे मिसीस जोशी तिचो खूब हांगा हेल्प आहा लोकांक आनी तिका कोणीय खंयच्याय टायमार कॉन्टेक्ट करचें. तशेंच आमचे वॉर्ड मेंबर एग्नेस तेणी पयलीं ट्रेनिंग घेतल्या आनी आतांय घेता आनी ताचो चड हातभार आहा आमच्या गांवच्या फार्मर्सां खातीर. म्हणून तुमी एग्नेसाक कॉन्टेक्ट करचो आनी ते तुमकां आपूण जाता तितलो हेल्प करतले, पंचायती हेल्प करतली आनी हे सरपंच हांव तुमकां हेल्प करता. तेन्ना हो एक उद्योग म्हणून तुमी घेयात आनी खरें तितून खूब टर्न ओवर तुमच्यान वर्साक करूं येता आनी खूब पिकाय काडूं येता. कित्याक हो एक पीक आहा ते 22 ते 25 दिसांनी एक पीक जाता. तेन्ना हेचेर तुमी सिरियसली विचार करचो आनी एक फॅमिलीक आदार दिवपाक हो एक बिजनस तुमी करचो. देव बरें.